वर्णाहु रघुवर विमल जसो दोदया कुफलचारी बुद्धिहीन तनु जनके सुमिरो पवन कुमार बल बुद्धि विद्या दे मोहि हरहु कलेश विकार। राम मंदिर स्थापना दिन या निमतान आम्ही संपूर्ण भारत देशां भितर ह्या कार्यक्रमाचें आयोजन केल्लें आसा। समाजान परती एकदां आमी जागृती निर्माण करपाक सोदता की राम मंदिर बांदलें आमी। देशांत अनेक मंदिरां आसा, परंतु ह्या राम मंदिराचें संरक्षण करप, सगळ्या देशांतल्या मंदिरांचें संरक्षण करप हें आयज बजरंग्यांचें कर्तव्य जावन आसा। रामाच्या वनवासा नंतर रामराज्याची स्थापना कोणे केली अशें जर म्हाका विचारीत जाल्यार ती बजरंग्यान केली। बजरंगी आमचो जो हनुमान आसा ताणें सीतेचो शोध लायलो, ताणें लक्ष्मणाक संजीवनी दिली हाडून, ताणें रामाच्या फाटल्यान सगळे वानर सेना उबी केली आनी ताका लागून रामराज्य स्थापन करप तेन्ना शक्य जालें। आयज सुद्दां आमच्या भारत देशांत भितर आनी गोंयांत भितर रामराज्य जर हाडप शक्य आसत जाल्यार ते कोणाच्या ताकदीचेर जर म्हाका विचारीत जाल्यार ते केवळ आनी केवळ आमच्या बजरंग्यांच्या ताकदीचेर हाडप शक्य आसा। आनी म्हणून ह्या बजरंग्यांच्या मनान भितर ही रामराज्याची संकल्पना घालप आनी समाजाच्या फाटल्यान उबें रावप, समाजांतल्यो सगळ्यो वायट प्रवृत्ती आसा त्यो सगळ्यो ना करप आनी समाजात सत्प्रवृत्तीची स्थापना करप हे काम आमच्या बजरंग्यांच्या जावन आसा। राम आमी सावड्डे मतदारसंघाक भितर आसा आनी सावड्डे मतदारसंघाक जर पळयत जाल्यार हांगा जी रिटर्निंग हॉल जी आसा त्या हॉलाचे पेंटींग जे आसा ते पेंटींग हांगा रंगयल्लें आसा। हांगा तुमकां दाखयल्लें आसा जो मारुती राय आसा तेजी पेंटींग हांगा आसा, बजरंग दलाचें पेंटींग आसा, हांगा ध्वज जो आसा तो ध्वज हांगा पेंटिंगां भितर दाखयल्ले आसा आनी येता वयता लोक जे आसा ते हांगा आकर्शीत जाता। संपूर्ण देशभर आयज अयोध्येचें राम मंदिर जे आसा तेजी जे स्थापना दिन जो आसा तो स्थापना दिन मोठ्या उत्साहान साजरो केल्लो आसा काल। आनी हेजोच एक भाग असो आसा तो सावड्डे मतदारसंघाक भितर बजरंग दलाच्या कार्यकर्त्यांनी हांगा मोठ्या उत्साहान राती हांगा आरती आसल्यो किंवा बाकीचे जे कार्यक्रम आसा आनीक हांगा राम लक्ष्मण सीतेच्या हांगा मुर्ती बसोवन तेजेंय पुजन केलें भटजीच्या हातीन। आनीक एक संदेश दिल्लो आसा की राम मंदिर जेन्ना जाता, राम मंदिर जेन्ना जालें तेची संरक्षण आतां करपाची जबाबदारी कितली हिंदू भावांची आसा आनी हिंदू भावान त्या ती कामय करपाक जाय, एकवटान रावपाक जाय आनीक रामाच्या मंदिराचें अयोध्येचें हें खंय तरी रक्षण करपाक जाय असो एक संदेश जो आसा तो बजरंग दलाच्या कार्यकर्त्याच्या मार्फत दिल्लो गेलो आसा। राती आमी पळयता हांगा सुवासिनी आसल्यो, बाकीचे सगळे लोक जे आसा सावड्डे मतदारसंघां भितर आसा अशे लोक हांगा राती हांगा येवन बसले आनीक तेंच्यांनी हे जे हॉल जो पेंटींग केल्लो आसा, रिटर्निंग हॉल जो आसा तेजे सुंदर अशें हांगा अयोध्येचें किंवा आमच्या हनुमानाचें हांगा दर्शन दाखयल्लें आसा। आनीक बजरंग दल आमी म्हणटात की सदैव तत्पर अशें बजरंग दल जे आसा सावड्डे भागां भितर हे सदां एक्टीव आसा आनी त्या एक्टिवाचें एक कारण हे जे आसा नमुनो आसा तो हे आसा फक्त गोमाता रक्षण सुरक्षा ह्या संदर्भात इतलेच ते रावले ना, पूण जागृताय करपा खातीर हिंदूची एकवट आनी हिंदू एकनिश्ट दवरपा खातीर आयज बजरंग दल गोंय भितर वावरता। आनीक तेजोच एक भाग हो सावड्डे मतदारसंघाक भितर पळोवन दिसता आमकां। आनीक खास करून सांगता संकेत आर्सेकर जो आसा तो बजरंग दलाचो हांगा एक लिडर आसा आनी तेज्या हाता खाला अनेक स्वयंसेवक हांगा निर्माण जाल्ले आसा आनी ह्या स्वयंसेवकाचें एकच हें आसा की बजरंग दलाच्या थ्रू जो कोणाचे अन्याय जाता, जो हिंदू समाजाचे अन्याय जाता तेका वाचा फोडपाक आनी तेका न्याय दिवपा खातीर बजरंग दल सदांच तत्पर अशें आसा। आनी बजरंग दलाचो एक जे खासा करून संकेत आर्सेकर जे पद्दतीन तेणी युनीट हें तयार केल्लें आसा तें नक्कीच येणाऱ्या पिळगेक खंय तरी एक वाटचाल करून दाखयतली। इन गोवा खातीर उदय देयकर, सावड्डे।